नमस्कार, कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचेर तुमगेलें स्वागत. आतां पळया आयचे खबरो. कुमटा अग्नाशिनी वाचया संघर्ष समितीली जेजेएम योजने संदर्भात जिल्हाधिकारीक मनवी. कुमटा, कारवार जिल्ह्याच्या कुमटा तालुक्याच्या अग्नाशिनी न्हंयेंतल्यान केंद्र सरकाराल्या जेजेएम म्हणल्यार जलजीवन मिशन या योजने अंतर्गत बहुग्रामात पिवच्या उदकाच्या योजने घटकाचो जागो बदल खातीर मान्य जिल्हाधिकारी कारवार हेमका अग्नाशिनी बचाव रयत संघर्ष समिती, अग्नाशिनी उळीसी रयत होराट समिती, मरूर, कुमटा हेमचे मार्फत अर्ज दाखल केला. कुमटा तालुक्याच्या अग्नाशिनी न्हंयेंतल्यान या केंद्र आणि राज्य सरकाराल्या पिवचे उदक आणि नैर्मल्य खाते कुमटा हेमी जेजेएम योजनेमार्फत करच्या कुमटा तालुक्याच्या 14 ग्रामपंचायत व्याप्तीच्या 53 खेड्यात पिवच्या उदकाचो पुरवठो करचो उद्देश आसून या प्रकल्पाक संतेगुळी ते सकल भागात देवळी ते अग्नाशिनी न्हंयेंतल्यान पायपलायना मार्फत उदक पुरवठो प्रकल्पाक 169 कोटी खर्च आसून या प्रकल्पाक या रयत संघर्ष समितीलो सक्त विरोध आसा, अशें त्या अर्जात नमूद केला. गेले काही वर्सां पयलीं मराकल होन्नावर कुमटा पिवच्या उदकाची वेवस्था केल्ली जाल्यार तेन्ना गिमात या मराकल योजनेचे उदक कुमटात पुरवठो करूंक साध्य ना म्हण जाहीर केले. दिवळी लागीं अग्नाशिनी न्हंयेक आड बांद घालून आजूबाजूच्या रयताक उदकाचो पुरवठो केल्लो जाल्यार गिमात तेमकां बी उदक पावलें ना. सध्या काही वर्सात अग्नाशिनी न्हंयेच्या उदकाची पातळी संतेगुळीच्या सकल भागात खूब प्रमाणात कमी जातली आसा. केल्ले उदकाच्या योजने मार्फत आवश्यक अशें उदक शाश्वत पावची ना आणि नवीन योजना प्रकल्प केल्यार हजारांशी रयताक जगूंक मुश्कील जातले, कृषी जमीन बागायतीचो नाश जातलो आणि अशें देवळी संतेगुळी उदक फिरयल्यार अग्नाशिनी न्हंय संपूर्ण सुकतली आणि भायले खारे उदक न्हंयेत येतले, असो संशय व्यक्त केलो. म्हण सदर योजना फाटी घेवन रयताक न्याय दिवची मागणी अग्नाशिनी वाचया रयत संघर्ष समिती कुमटा हे मी जिल्हाधिकारीक अर्ज दिवन विनंती केला. ಮೇಡಮ್ ಗಂಗೂಬಾಯಿ ಮಾನ್ಕರ್ ಅವರಿಗೂ ಸಹ ಮನವಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಏನು ಇವತ್ತು ಕುಮಟಾ ತಾಲೂಕಿನಾದ್ಯಂತ 14 ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ವ್ಯಾಪ್ತಿಯಲ್ಲಿ 197 ಕೋಟಿ ವೆಚ್ಚದಲ್ಲಿ ಜೆಜಿಎಂ ಜಲ ಮಿಷನ್ ಯೋಜನೆಯಡಿ ಕಾಮಗಾರಿ ಪ್ರಗತಿಯಲ್ಲಿದೆ. ನಾವು ಈಗ ಇಲ್ಲಿಯ ಬಂದಂಥ ರೈತರು ಹಾಗೂ ಮುಖಂಡರುಗಳು ಅದಕ್ಕೆ ಏನು ಕುಡಿಯುವ ನೀರಿನ ಯೋಜನೆಗೆ ಸಮರ್ಪಕವಾದ ನೀರನ್ನ ಕೊಡುವಂಥ ಸ್ಥಳದವರು ಇವರು. ಆ ಕಂದೊಳ್ಳಿ, ಮೇದನಿ ಹಾಗೂ ಮೂರೂರು ಕಲ್ಲಪ್ಪೆ, ದಿವಳ್ಳಿ. ನಮ್ಮ ಇವ್ರ ಹೋರಾಟ ಇಷ್ಟೇ. ನಾವು 14 ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ಗಳಿಗೂ ಕುಡಿಯುವ ನೀರನ್ನು ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಬಹಳ ಖುಷಿಯಾಗಿದ್ದೇವೆ. ಆದರೆ ಈ ಒಂದು ಜೆಜಿಎಂ ಅವರು ಆ ಒಂದು ಕುಡಿಯುವ ನೀರಿನ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಈಗ ಏನು ಈಗ ಎಲ್ಲಿ ಲಿಫ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೋ ಆ ಸ್ಥಳ ಸಮರ್ಪಕವಾಗಿಲ್ಲ. ಏಪ್ರಿಲ್ ಮೇನಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ರೀತಿಯ ನೀರು ಇರೋದಿಲ್ಲ. ನೀವೇ 196 ಕೋಟಿ ಯೋಜನೆ ತಂದಿದ್ದೀರಿ. ಇದನ್ನು ಸಮರ್ಪಕವಾಗಿ ಕುಡಿಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಹಾಗೂ ನಿರ್ವಹಣೆ ಆಗಬೇಕಾದ್ರೆ ಅಲ್ಲೇ ಒಂದು ಪಕ್ಕದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸಮರ್ಪಕವಾದ ಉತ್ತಮ ನೀರು ನೀರುವ ಜಾಗ ಇದೆ. ಆ ಸ್ಥಳವನ್ನ ನೀವು ಬಳಸ್ಕೊಂಡು ನೀವು ಪೈಪ್ ಲೈನ್ ಮಾಡಿ ಹಾಗೂ ನೀರು ಕೊಡಿ. ಕುಮಟಾ ಜನತೆಗೆಲ್ಲ, ಇಡೀ ನಮ್ಮ ಕುಮಟಾ ತಾಲೂಕಿನ 14 ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತಿ ಕೊಡು ಕೊಡಿ. ಅದು ಬಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ನೀವು ಏಪ್ರಿಲ್ ಮೇನಲ್ಲಿ ನೀರೇ ಇಲ್ಲದೆ ಇರೋ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ನೀವು ಲಿಫ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಅಂತೇಳಿ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ ಅನ್ನು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಹೊರಡೋದನ್ನ ನಾವು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ವಿರೋಧ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಅದು ಮೀರಿ ಇವತ್ತು ಡಿಸಿ ಅವ್ರಿಗೂ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ, ಸ್ಥಳೀಯ ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳಿಗೂ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ನೀರು, ಕುಡಿಯುವ ನೀರನ್ನು ಕೊಡೋದ್ರಲ್ಲಿ ವಿರೋಧವಿಲ್ಲ, ಆದರೆ ಸ್ಥಳವನ್ನ ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡಿ ಅನ್ನೋ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ನಾವು ಇವತ್ತು ಜಿಲ್ಲಾಧಿಕಾರಿಗಳಿಗೆ ಹೇಳಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಕೂಡಲೇ ನೀವು ಸ್ಥಳವನ್ನು ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ಇಲಾಖೆಯಿಂದ ನೀವು ಮಾಹಿತಿ ತೋರಿಸ್ಕೊಂಡು ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ನಾವು ಕುಮಟಾದಲ್ಲಿ ಅದೇ ಜಾಗದಲ್ಲೇ ಮಾಡೋದಾದ್ರೆ, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಅಲ್ಲಿ ನೀರಿಯಲ್ಲಿ ಜಲ ಮಿಷನ್ ಯೋಜನೆ ಪ್ರಾರಂಭವಾಗಿದೆ. ಆದರೆ ಇವತ್ತು ಈ ಕುಡಿಯ 169 ಕೋಟಿ ಯೋಜನೆ ಸಮರ್ಪಕವಾಗಿ ಕುಡಿಯುವ ನೀರು ಇಡೀ ತಾಲೂಕು ಸಿಗಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ, ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ನೀರು ಕೊಡುವಂಥ ಜಾಗದವರು ಏನು ಇವತ್ತು ಈ ಯೋಜನೆಗೆ ನೀರು ಲಿಫ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಆ ಸ್ಥಳೀಯರೆಲ್ಲ ಸೇರಿ ಒಂದು ಮನವಿ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಒಂದು ನೀರು ನೀವು ನೋಡಿದ ಜಲ ಮಿಷನ್ ಯೋಜನೆಯಡಿ ನೋಡಿದ ಜಾಗದ ಬದಲು ಪರಿವರ್ತನೆ ಮಾಡಿ ಒಂದು ಸೂಕ್ತವಾದ 365 ದಿನನೂ ನೀರು ಒದಗಿಸುವಂಥ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ನೀರನ್ನು ನಾವು ತೋರಿಸ್ತೇವೆ, ಜಾಗ ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡಿ ಅಂತೇಳಿ ವಿನಂತಿ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ. ಮಾಡಲೇಬೇಕು. ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ದೊಡ್ಡ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಹೋರಾಟಕ್ಕೆ ಸಜ್ಜಾಗಿದ್ದೇವೆ ಸ್ಥಳೀಯರು ಅಂತೇಳಿ ತಮ್ಮ ಮೂಲಕ ಹೇಳಿಕೆ ಕೊಡ್ತೇವೆ. ನಮಸ್ಕಾರ. ಅಲ್ಲ, ಅಲ್ಲೇ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಏನೇನು ಸಮಸ್ಯೆ ಆಗ್ತದೆ? ಅಲ್ಲಿ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ಏಪ್ರಿಲ್ ಮೇನಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ತರದ ನೀರಿರೋದಿಲ್ಲ, ಡ್ರೈ ಭೂಮಿ. ಅಂಥ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟ್ 169 ಕೋಟಿ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟನ್ನು ಮಾಡಿ ಪ್ರಯೋಜನ ಇಲ್ಲ. ಇದು ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರ ಹಾಗೂ ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರದ ಹಣವನ್ನು ಲೂಟಿ ಮಾಡುವಂಥದ್ದು ಜೆಜೆಎಂ. ಇಡೀ ಜಿಲ್ಲೆಯೂ ಇವತ್ತು ಮುಂಡಗೋಡದಲ್ಲಾಗಿದೆ, ಸಿರ್ಸಿ ಸಿದ್ದಾಪುರದಲ್ಲಾಗಿದೆ, ಫೇಲ್ಯೂರ್ ಆಗಿದೆ. ಇದು ಎಲ್ಲೂ ಸಕ್ಸಸ್ ಆಗಿಲ್ಲ. ಈ ಜೆಜೆಎಂ ಸಾಕಷ್ಟು ನೂರಾರು ಕೋಟಿ ಲ್ಯಾಪ್ಸ್ ಆಗಿದೆ. ಇದನ್ನ ಮಾನ್ಯ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರದ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು ತನಿಖೆಗೆ ಆದೇಶ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಮಾನ್ಯ ಪ್ರಧಾನಮಂತ್ರಿಗಳು ಇದನ್ನ ದಯವಿಟ್ಟು ಬಗೆಹರಿಸಿ, ಇದು ಸಕ್ಸಸ್ ಆಗೋ ಥರ ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಬೇಕು. ಫೇಲ್ಯೂರ್ ಯೋಜನೆ. ಈಗ ಎಲ್ಲಿ ತನಕ ಆಗಿದೆ ಇದು? ಹ್ಮ್? ಎಲ್ಲಿ ತನಕ ಆಗಿದೆ? ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ನಾವು ಬಂದ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ, ಬಂದ್ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಓಕೆ. नरसिंह मार्केट कारवार. तुमकां गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आनी मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा अर्चा, होम हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकाडी, तुळसी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष, पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गायीचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्साच्या ग्राहकाल्या विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेले गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागाभागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, केनरा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. तुमगेल्या मोबायलात येता विचित्र आवाज आणि एमर्जन्सी संदेश? गडबड नाकात, हो असा सावधानतेचो संदेश. कारवार कर्नाटकाच्या जनतेक बऱ्याच जाणांक आज मोबायलात एमर्जन्सी मेसेज आयिल्लो उरतलो. तो मेसेज भारत सरकाराल्या दूरसंपर्क खाते, राष्ट्रीय विपत्ता निर्वहणा प्राधिकार म्हणल्यार सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम हेमगे सहयोगान प्रयोग परीक्षा म्हूण आज कर्नाटकात सुरवात केला. या मेसेजा वेळार एक चित्र येता. ध्वनी आणि कंपना बरोबर तुमगेल मोबायलात परीक्षा सावधानतेचो संदेश येऊ शकतलो. हो संदेश योजित परीक्षा प्रक्रियेचो भाग असून तेजे खातीर तुमचे कडच्यान सरकाराक कसलीच प्रति अपेक्षा ना अशें भारतीय दूरसंपर्क खात्यान कळयलां. असो मेसेज येयल्यार भिवची गरज ना, गडबड नाकात. हो मेसेज फक्त टेस्टिंग अलर्ट मेसेज जावन आसा इतलेच. हो मेसेज राष्ट्रीय विपत्त निर्वहणा प्राधिकार म्हणल्यार नॅशनल डिसेस्टिंग मॅनेजमेंट हेमी कर्नाटकात तूर्त सावधानतेची व्यवस्था परीक्षा म्हूण दिल्लो मेसेज आसा. हो मेसेज सार्वजनिकाल्या सुरक्षेच्या दृष्टीन आणि तूर्त संदर्भात सकालिक सावधानता बाळगूंक एक संकेत म्हूण आसा इतलेच. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लायक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरनाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मेळसाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.